येस, गुड मॉर्निंग. दसऱ्याच्या सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा. म्हाजें नांव संजय बर्डे, म्हापशेंच्यान. आयज दसरो आनी भारतीय जनता पार्टीचो सरकार पयर GST जी देंवयल्या ती हेंच्यांनी रेट वाडयल्ली. 18% आसून 28% आसून कमी दिल्ली. सो आतां ते दिसा गोंयान ते भोंवताले आनी सबंद भारत देशान ते भोंवताले की GST ची रेट तेंच्यांनीच वाडून तेंच्यांनीच कमी केल्या म्हणून. एक सांगपाचो तापतरी म्हणजे कितें आसा, कालूच गव्हर्मेंट ऑफ गोवान लायटीच्या बिलाचेर 4% जो बिल जो येता, आमकां सपोज 2000 जर येयले तेजेर 4% तेंच्यांनी वाडयलेले आसा. पण हे जे आमचे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारांतल्या लोकांक आमचे कशे मूर्ख करतात आनी तेंचो उत्सव GST देंवयना फुडें प्रत्येक शॉपांनी कशे भोंवताले, ते बाजारांत जे भोंवताले, मुख्यमंत्री पणजे भोंवतालो आनी तेजे मतदारसंघान भोंवतालो आनी सांगतालो आमी GST देंवयल्या म्हणून. हांव तांकां जो उत्सव जो मनयतात तो GST देंवयल्या म्हणून तेंच्यांनी आतां परत प्रत्येक घरान वचपाचें. प्रत्येक घरान म्हणजे प्रत्येक घरान प्रत्येकाच्या घरान एक लायटीचो मिटर बसयलेलो आसा, शॉपाचो मिटर बसयलेलो आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो. तो तेंच्यांनी प्रत्येक घरान वचून सांगपाचें आमी मिटर लायटीचे बिल जे वाडयला म्हणून सांगपाचें. तसोच तेंच्यान हो उत्सव साजरो करून दाखोवपाचो. हे लोकांक जे मूर्ख करतात न्ही, आयकून घेयात. संपूर्ण देशान गोंयान 95% प्रत्येकाच्या घरान लायटीचे बिल हे आसा, मिटर आसा. लायटीचे प्रत्येक घरान जर मिटर तर आनी प्रत्येक घराच्या फाटल्यान 4% जर वाडयले जाल्यार तुमी समजून घेयात हेंच्यांनी GST जी देंवयलेली आसा न्हू, हांगासून कशें काडपाचें हे तेंच्यांनी ठरयलेलें आसा. आनी प्रत्येक घरान लायटीचो मिटर हो आसाच. तेज्या फाटल्यान जर 4% जर वाडयले, तुम्ही समजपाचे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हे मूर्खपणाक बरयता हे समजून घेवपाचे. डिमॉनिटायझेशनच्या वक्तार पयलींची नोटी हेंच्यांनी बंद केल्यो, त्यो स्क्रॅप केल्यो, पण छापपाक पयसो कोट्यांनी अब्जांनी पयसो खर्च जालो. 2000 रुपयाची नोटीचेर तांकां इतलो खर्च जालो न्ही, कितलो हेंच्यांनी आज पासून सांगूंक ना. जितले पयशे येयले भारत देशान हेंच्यांनी सांगूंक ना, पण खर्च कितलो जालो जी नोटी छापपाक हेंच्यांनी सांगूंक ना. परत आतां हे आनी कितें तकलेन हेंच्या आसतले, पण लायटीचो मिटर हो प्रत्येक घरान आसा आनी प्रत्येक घरानसून ते 4% हे वाडून घेतले. गरीब असो, श्रीमंत असो, कोणी असो. पण हे जे लोकांक जे मूर्ख करता न्हू, हे प्रत्येक गोमंतकी आनी प्रत्येक जाणांनी हेचेर विचार करपाक जाय. आतां हेंच्यांनी प्रत्येक घरान वचून सांगपाचें, नाल्यार आमी वचून प्रत्येक घरान सांगताले भारतीय जनता पार्टीचे सरकार 4% हेंच्यांनी मिटर वाडयला, तुमचो आनंद कसो आहा. दसऱ्याक म्हणटा आमी कितें म्हणटात, दसरा सण मोठा आनी नाही आनंदाचा तोटा. आता हेंच्यांनी सगळं तोटाच करून सोडलेला आणि प्रत्येक लोकांक हे मूर्ख समजता. आपण हुशार म्हणून समजता. मिस्टर प्रमोद सावंत तुका मरे चॅलेंज करता आयच्या दिसा आमी. तुम्ही गुंडा राज गोंयान हाडले, रावण राज्य गोंयान हाडले, म्हारगायेचे राज्य गोंयान हाडले, भारत देशान हाडले. तूं सांगूंक करता कितें तरी. लोकांक जे तुम्ही फटयतात, लोकांची गरीब लोकांची जमनी घेतात सरकाराक जाय म्हणून, आणि ज्यो सरकाराक जाय म्हणून सांगतात आनी तुमच्या लोकांक PPPच्या मॉडेलांचेर दिता न्ही, तुमचो मरे केन्नाच बरें तुमकां मरे केन्नाच तुमचें बरें जावचें ना. हे तुका आयच्या दिसा आमी सांगता. तुम्ही प्रत्येक गोमंतक्याक प्रत्येक गोष्टीक तुम्ही आमकां दुख्ख दिल्लेलें आसा. फक्त लोकांक मरे जुमला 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 आनी गाजर दाखयतात. तुमचे भुरग्यांचे भविष्य कशें आसा हे प्रत्येक गोमंतकाक खबर आसा. हांगा मरे आमी पयले बरे बरे मिनिस्टर जावन गेले, कशे हाल जावन फाटल्या दिसांनी मेले हे तुम्ही पळयल्यात गोंयान. जे कोण जावन गेले आहा तशें एक्चुअली कोणाक जावंक कळना. पण तुमकां मरे तुम्ही खरे रावण लोकांक बरे मूर्ख करतात. प्रत्येक जाण कार्यकर्तो कोण BJPचो असो, कोणाक बरें दिसता कोणाक वायट दिसता म्हाका खबर ना. तुमचे पर्सनल आमी रागाडना, पण जे कितें तुम्ही ठरयलेले आसा तुम्ही जे करतात आनी म्हणटात आमी BJP हे सरकार बरें करता म्हणून. 5 दिसा पयलीं तुम्ही GSTचो उत्सव केलो. आता तसोच हो तुम्ही लायटीचे बिल वाडयला हे प्रत्येक घरान वचून सांगात आमी लायटीचे बिल वाडयले म्हणून. लोक कितें म्हणटा ते पळयात, नाल्यार आमी प्रत्येक घरान वयतले आनी सांगतले तुमचें कितें म्हणणें आसा का म्हणून. आनी जर तुम्ही कापास्ताद जर आसा न्ही, कापास्ताद जर तुम्ही आहा न्ही, बॅलेट पेपराचें इलेक्शन घेवन दाखयात. फुडलें पळोवया मागीर. देव बरें करूं. सगळ्या गोंयच्या लोकांक दसऱ्याच्या हार्दिक शुभेच्छा.